This is my dear brother Alred. हांव तेजो एक भाव, म्हजें नांव आल्रेड, And he is supposed to pay me 5 lakh rupees, supposing. आनी सोजमया हांवें ताका 5 लाख फारीक करूंक जाय And we are doing business. आनी आमी दोगोय धंदो करता. And every time he calls me and he says, I will pay you after 3 days, or 4 days, or 10 days, he always keeps his word, and on that day, I always get the money. आनी जितले पावटी हांव ताका सांगता तुका पयशे दिता म्हूण हांव जरूर त्या दिसा ताका पयशे दिताच. हे भाशेन सदांच हांव बरीत आसता. So he gives me a word that after 10 days, I will pay you your payment. आनी हांव अशें ताका सांगता 10 दिसांनी तुजो हांव जें कितें फारीक करूंक जाय तें हांव दितां. Now, has he shown me the money? हांवें ताका पयशे दाखयल्यात वा हांवें फकत सांगलां ताका? उलय. He has given me a promise. कितें सांगलां ताका? ताका फकत हांवें भासायलां, प्रॉमिस केला. And because I believe his past history, past experience, and his character, I start believing his word. आनी तो म्हाका बरे तरेन वळखता. फाटल्या तेंपान हांवें ते सगळ्यांत सांगलोले प्रमाणे पयशे दिल्यात ताका. उतर पाळटा, उतर सांगलोले तेच करता. म्हणटकच तो जाणा म्हाका. So tell me one thing, when I go to sleep, will I get worried, will the money come or no? What happened? तो म्हणटा पावसा दिसा म्हणटा तुका आतां जेन्ना जरी तर ब्रदराक हांवें सांगलां तूं म्हज्या भावाक सांगलां 10 दिसांनी तुका हांव पयशे दितां आनी ताका 10 दिसांनी पयशे मेळोंकूच जाय. ताका गरज आहा. आतां तो वयता तेन्ना रातचो न्हिदतलो बरे भाशेन काय तो न्हिदोन आसतना काडटलो? कित्याक लागून न्हिदतलो? Because I believe, कित्याक तो स्वत मानता. my mind is at rest. ताचें मन शांतीन भरलां. So how did I get this rest? ही शांती कशी मेवल्या ताका न्हिदपाक? Because I got a promise. कित्याक ताका हांवें दिलें एक उतर तुका दिता म्हूण. Are you understand? I understand. But let's say this brother Alred in the past has given me the word, I will give you on the 10th. 1 year has gone by, but he has not made the payment. And this time he says, next month, first date of March, I will give you the payment. Now will I go to sleep with rest or will I be restless? आता एक खबर म्हणल्यार हांव सदांच बरो मनीस, उतराक विश्वासी, म्हणटकच सदांच तेजें जें कितें फारीक करूंक जाय तें टायमार फारीक करता. हालेलुया. म्हणटकच ताका हांव सांगता 10 तारखेर तुका दिता. म्हणटकच तो हेय टायमार बरे भाशेन सुसेगाद न्हिदतलो आनी 10 तारखेर ताका पयशे मेळटले म्हूण सोचपाक वय ना. जरी तर म्हणटा हांव एक मनीस जो सांगता 10 तारखेर दिता म्हूण 1 वर्स आनी 1 वर्स जालें म्हणटा ताचे पयशेच ना जाल्यार परतून हांव ताका सांगता आतां मातशा 1 तारखेर दिता मग तुका दिता जाल्यार दिता. तो आतां वयता तेन्ना आयज बरे भाशेन न्हिदतलो. So how does a person get rest? कशे भाशेन एका मनशाक न्हीद पडटा, बरी शांती मेवता? By believing in the promise. स्वत मानून जें कितें उतर दिलां तें. But it depends on the character of that person who gives you the promise. पूण जाणें कोणें उतर दिलां ताचो स्वभावाचेर धरलेलें आसा दुसऱ्याक न्हीद पडटली वो ना ती. So how many of you believe that Jesus' character is 100% perfect? कितली जाणां तुमी स्वत मानतात जेजूचो स्वभाव एकदम बरो, तो सदांच आपल्या उतराक विश्वासी म्हूण? So if his promise is perfect and he keeps his word, then why do we fail to believe? जाल्यार जरी तर आमी थोड्यांनी आतर काडले, थोड्यांक आतां अजून वयर आहाय कोण विश्वासी म्हणटाली. जरी तर तूं स्वत मानता जेजू म्हूण विश्वासी, जेजू केन्ना फोटींग न्हय, जेजू केन्ना थड्डोकां करिना, तो देवाचो पूत. हालेलुया. आनी तो जें कितें भासायलां तें जरूर करून दाखयता. असलो तर ताचो स्वभाव, असलो तर ताचें सैम, जाल्यार आमी म्हणटा आमच्या जिवितांत जेजूचे मागणे करता तेन्ना कित्याक स्वत मानिनात, कित्याक बरे भाशेन न्हिदोन वचनात शांतीन? Is it right? How many people do you find in the midst of a storm are at rest? कितली जाणां आमकां जेन्ना आडमेळ्यो येतात, त्रास येतात, कश्ट येतात, कितली जाणां जेजूचें उतर आयकतकच, मिसाच्या बलिदानाक वेतकच, तेर्स करतकच कितली जाणां सुसेगाद जातात, न्हिदोंक येतात बरे भाशेन. थिंगा जातोय कितें? Praise the Lord.
And that is the master key for your future. आणि ही जाता व्हडल्यांतली व्हडली चावी खंयचीय लोकां उक्ती करूंक जाता ती चावी. And look at the next verse. For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word preached to them did not profit them. Why? Because they did not mix it with faith in them that heard it. Praise the Lord. खरेंच तांचे भाशेन आमी तीच बरी खबर आयकल्या. तांणी ती बरी खबर आयकल्ली पूण ते तांकां कित्याकूच उपकारक ना. कित्याक फायदो जावना. कित्याक ती आयकल्ली तेन्ना तांणी ती भावार्थान घेवंक ना. त्यांनी ती So the profit or loss depends on you coming to listen to the word or you mixing your faith to the word. So फायदो व लुकसाण आमच्या जिवितांत रितीराक येयल्यार फायदो केन्ना जातलो जेन्ना तूं भावार्थान येता. देव म्हूण भोव व्हरतो. देव एक फटींग न्हय. देव एक आपल्या उतराक विस्वासी रावना तसलो मनीस न्हय. देव आपले उतर स्वताच उतराक विस्वासी जे कितें बसयलां तें करून दिता. असल्या भावार्थान तूं येता तेन्ना तुका येता थंय फायदो जाता. मिसाच्या Praise God. फायदो. Now every person seated here, do we have faith? Come on. तुम्ही जी बसलेली आसा त्या निमतान ती मुळात तुमकां भावार्थ आसा वा ना सांगा. Praise God. Okay. Praise God. So when you have faith, how can you have worry? दोन्ही आसा न्हू ते. आमच्या घरा आसता दोन्ही वस्तू आसता न्हू. तो हेगे चिंतप पळय. हो म्हणटा जरी तर तुमी भावार्थ आहा म्हूण म्हणटाय जाल्यार तुमकां टेन्शन आनी कित्याक आहा. हे दोन्ही भाव भयण आसूंक जाय घरांत. Faith and this worry cannot remain together. तूं वच आनी चॅक कर मरे. तूं विचार कर आसता कारण ना म्हणून या. So when you are worried, you got a negative faith, not God's faith. तो म्हणटा कितें जेन्ना आमी I am not saying, the Bible is saying, don't put the blame on me. तो म्हणटा पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा जेन्ना आमी भियेतात तेन्ना तोय एक भावार्थ पूण देवाच्या उतराचेर न्हय. देवचाराचेर आमी देवचाराची भुरगीं म्हूण भोंवतात. जेन्ना आमी टेन्शन घेवन भोंवतात परतून चिंतनाच्या भारान चेपतात तेन्ना. Hello. So I told this man, even though the word of God was preached by the priest on that day and every day, 300 people attended, but I made a decision that what was spoken I will put into action in my day-to-day life. And as I began to do that, I did not even know that one day I would end up preaching the word of God. I was only a doer of the word in the beginning, and as I kept on doing, everything opened up and I found the way. Hallelujah! So it is. तर भावान त्या भावाक जावाक दिलो म्हणटा जो जातालो तेका 300 लोकांतल्या तुका एकल्याकूच देवान कित्याक खबर केलो. तूं इतले व्हडले देवाचें उतर परगट करता आतां पदवेन तुजे बरोबर आसतले ते दिसा मिसाच्या बलिदानाक जे पाद्रीचे उतर वयताले तेंकांय पावला. पूण ते तुकाच कित्याक पदवेन बोलना. देवान कितें तरी केलां. देवान सुबेज फावोर तुका केला. पूण तो म्हणटा हे पळय पवित्र पुस्तकांत कितें म्हणटा खरेंच तांचे भाशेन आमी तीच बरी खबर आयकल्या. तांणी ती बरी खबर आयकल्ली म्हणे दुसरी जी बराबर आसली ती रितीराक पूण ते तांकां कित्याकूच उपकारक ना. कित्याक ती आयकली तेन्ना तांणी ती भावार्थान घेवंक ना. हालेलुया. पूण आयकणे कितें केलें भावार्थान अरे देवान म्हणलां अरे. So when a person is saying, I believe by faith, then there has to be an action corresponding to that promise that you believe. तर जो कोण म्हणटा हांव सत मानता देवाचें उतर ताचे भितर आसोंक जाय. ताका तेंका रोखडीच दिसती पळोवंक जाय ताची करणी. Let me give you an example. एक उदाहरण दिता म्हणटा. Don't misunderstand me. Don't misunderstand this example. हांव कितें सांगता तें चुकीन समजून घेयनाका. Okay. The Bible says, what a man sows, that he shall reap. देवाचें उतर म्हणटा जे तूं कितें पी रोयता तेच तुजें त्याच्या प्रमाणे तुका
The Bible says, "Give and you shall get good measure, pressed down, shaken together, running over." जेजूच शिकयता की Yeah, दी yeah, yeah, म्हाका म्हणटा घेयात म्हणटा काय जेजू म्हणटा दी yeah, आणि तुका yeah. मेवतले Maga, maga. म्हाकाच आणि तुमकां मेवतले दी आणि तुमकां तुमचे उटयेत दामन चेपून हालोयन दोलोयन तुमचे उटयेत भरून घालतले वय म्हणा वतो सोर घालतले Hello, म्हाकाच yes. आणि तुमकां मेळटले म्हणला दियात आणि No. If I believe this word, जरी तर हांव स्वत मानता हे जेजून म्हणलोलें आसा तें जाल्यार हांवें कितें so what should be my faith? जाल्यार कितें म्हजो भावार्थ जावपाक जाय Asking or giving? तर म्हजो भावार्थ कितें जेजून म्हणला तेजेर कितें करपाक जाय हांवें मागपाचें काय दिवपाचें मागपाचें दिवपाचें Praise the Lord. And that is why you come every month over here and you find everything is free over here, because we by faith believe that scripture and you can see it in action. ताकाच लागून आमी जे जेजून म्हणले ते आमी आमच्या करण्यांनी करून दाखयतात म्हणले आनी प्रिचींग केले आनी हिंगा पयशे काडले जावचे ना न्हू आमी जे जेजून म्हणला ते मानला स्वत मानला आनी आमी ते करण्यांनी करून दाखयतात फुकट दिवन तरेतरेच्यो वस्तू ह्या जाग्याचेर Praise God. You know, brother, all this time I shared so many examples. Everybody was whistling. But this time what I shared about our example, nobody clapped, nobody whistled. Why? No. I'm asking you. Why? Bola, why? ते हिंगा काळ्या बाय तिंगा हारून ते गिळपाक त्रास जाताय न्हू Huh? ते गिळो जायना रे गिळी म्हणटी मागीर ताळी भायर सोदताय गिळ मागीर डायजेस्ट जावपाय न्हू ते जिरो जायना रे जिरो रे डायजेस्ट रे ते हिंगा सांगिल ते ऑन द टंग ओनली नॉट ऑन इनसाइड नो इनसाइड गेले म्हणटी मागीर शिव चलन मातली टायम लागता हिंगा अशें करून आमकां कितें मातशें टायम लागता न्हू ट्रान्समिशन वचपाक ते भाशेन हिंगा ट्रान्समिशन चड टायम लागता Ask a question to yourself. तो म्हणटा तारी कित्याक मानाय No, जेन्ना जेजून म्हणलोलें आहा ते प्रमाणे आमी करता आमचें केलां तें तुमकां सजमोन तारी हो कित्याक मानाय काय म्हणटा कितें चूक ह्या Are you काय understanding? पडत ना ते आनी एक येता तूं आतां काडटा काय ट्रे बी भोंवडापा काय तेंय जाता ते आनी म्हणटा What is it? ती आनी तुका मेवतले म्हूण शिकयले म्हणटकच कितें जाता ही चडशीं रितीन वचपाची मनशां हें आमी हांव एक पाटेंच करता तुजे बारा तुका खबर ना हेंच सांगून आमी ट्रे भोंवडायताले तुकडाच ना हांव म्हाका लागून करता तें मागीर तेंका दिसता लोक आरे आयज पयशे घेतात काय आमी बसीक पयशे घेयले नाय आतां हिंगा सगळेची घालपाक पडटले ट्रेया अशें एक बेश्टें हें आत रे ताका लागून ते ताळी बिळी मारपाक मातशें डिफिकल्ट जाता आयज जेवणा कडेन पयशे काडटाले काय कितें Hello. पयशे काडपाक Listen. लागून स्वत मानपाक लागून I am trying to show you why there is a difference. A person can preach the gospel. A person can quote the scripture. A person can pray. A person can fast. But the question at the end of the day is, how much have you put it into practice? The level to which you put it into practice is the level of your manifestation. Hallelujah. Faith is always backed up with action. भावार्थ सदांच करण्या उद्देशी दिसती पडटा हालेलुया नाजाल्यार भावार्थ म्हणटा तो मेलोलो भावार्थ हालेलुया Praise God. Now let us see what Mother Mary did with her faith. आता पळोवया सायबीर मायन कितें केलें तें आंकवार मरीन कितें केलें तें तिच्या भावार्था उद्देशी The angel Gabriel came and gave her the word. आंच पडवो येयलो आनी दिलें उत्तर देवान धाडलोलें तें And the first thing he said, Hail Mary, full of. Now let me take some revision of the word grace. आनी आंच पडवो पयलोच येवन करूंक लागलो नमान आंकवार मरी नमान मरये कृपेन तूं बोल्लोले म्हूण तेणें तिका बरी खबर आयली So what is grace? कृपेन बोल्लोले कृपा म्हणल्यार कितें Somebody said it right. Favor. Very good. Who is that shouting so loudly? Oh, God bless you. It is a power of God given to you to bring victory in your life. कृपा
एक देवाची पदवी जी देवान आमकां दिल्या आमच्या जिवितांत victory, जय तयार करून हाडपाक to जय fulfill God's plan and God's ज्यो purpose. देवाच्यो येवजण्यो आसात त्यो पूर्ण करपाक. So, the first thing that the angel Gabriel says is, Mary, you have been given not some of grace, but full of grace. तेकाच लागून आज गोडवो म्हणटा नोमान मुरये थोडे कुरपेन बोलले म्हणो ना कुरपेन बोलले. हालेलुया. Now, what was this grace? What was this grace? कृपा म्हणल्यार कितें? Now, please understand, the grace that was given to Mother Mary is very different from the grace given to every woman in this world. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now, this grace that the angel Gabriel is speaking about is given only to Mother Mary, not all the women in this world. तर ही कृपा देवान बोललोली कृपा फकत दिल्ली सायबीण मायन आंकवार मरे न्हय दुसऱ्या मनशाक. Listen to this again. This grace to get pregnant without a human father is given only to Mother Mary, not all the women in this world, only to her, only to her, only to her. To be get pregnant without a human father. दादल्याचो संबंध नासतना आंकवारेक जोल मारपाची पदवी ही कृपा भरून दिल्या फकत आंकवार मरे न्हयच आनी खंयचे आंकवारेक. Hallelujah. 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 And we know that the manifestation in a person's life always works with two things. आनी आमच्या जिवितांत जी उदरगत देवाच्यो खुणा ज्यो दिसती पडटात तेन्ना दोन वस्तू वरवीं तयार जातात. One, पयली the grace of म्हणल्यार God. देवाचे कृपेक लागून. And when you respond to the grace of God and you agree to the grace of God by faith, it always produces manifestation. आनी पयली म्हणल्यार देवाची कृपेची गरज. दुसरी म्हणल्यार हांवें मानून घेवपाची गरज आनी ते कृपेन जें आसा ते प्रमाणे चलपाची गरज. So I want you to think now that a virgin, a young girl, has been given a prophecy. You will have a child in your womb without a wedlock. आतां बरे भाशेन तुमी चिंतलोनी चिंतूंक लागात एक आंकवारेक असलें उतर येता जी काजार जावंक ना आंकवारी जिका दादल्याचो संबंद ना आनी तिका उतर येयलें आसा तूं गरबेज जातली. How many would be ready to say to God, I am ready for this? कितलीं जाणां तयार जातलीं असली खबर घेवन होय हांव तयार आसा. How many people will believe a young girl who says that I am pregnant not with a human man but by the power of the Holy Spirit? कितलीं जाणां आंकवाऱ्यो म्हणटल्यो हांव पवित्र आत्म्या वरवीं गरबेज जालां And how many मनशाच्या people, संबंधान न्हू. how many people will believe? आनी कितलीं जाणां स्वत मानतलीं ही खबर कोणी आंकवारी चेडवान सांगली जाल्यार. How many parents will believe the child who says I got pregnant without a human father but by the power of the Holy Spirit? कितलीं जाणां आवय बापूय स्वत मानतलीं जरी तर एकले आंकवारे तुवें सांगलें जाल्यार आवय बापायक आपल्या जाणां गे माय हांव म्हज्या कुसव्यांत भुरगें आसा पयत आत्म्याचे उद्देशी न्हय कोणाच्या दादल्याच्या संबंधा उद्देशी न्हय. How will a woman who is already engaged and who is going to get married and she gets pregnant, what will be the future of a marriage? कितलीं जाणां जी कोण काजराची मुदी जाल्या तांकां असलें उतर देव फाटयता जाल्यार कितलीं जाणां तयार जातलीं काजार जायचे पयलींच हे भाशेन देवाची खबर मानून घेवपाक. Will any man believe that woman? कोणूय मनीस स्वत मानतलो ही जिका मुदी जाल्या ती गरबेज जाली म्हूण पयत आत्म्या उद्देशी. Will any people, the society, believe her? सर्व जो लोक आसा आमचो गांवचो लोक आहा तो मानून घेतलो असली खबर. And if she's got pregnant out of wedlock, the punishment in those days was stoned to death. आणि त्या दिसांनी त्या काळार आदल्या काळार असले वस्तोरी कोणूय तर अखबारी गरबेज जाली जाल्यार तिका फातरांनी मोरसोर मारताले. So
लग्नाची तयारी करतलो आसलो. Come on. How many girls would be ready to go through this पहिले mission? म्हणल्यार खंयची आंकवार चेडूं असली खबर घेवन फुडो करूंक तयार आसा आपल्या आवय बापायक, आपल्या वाड्याक, आपल्या गांवाक, आपल्या इगरोज मातेक. Look at her character. She is ready to serve God with all her heart, with all her mind, trusting in God, and she's all secured in God. पळोवया आंकवार मरेचेर जिविताचेर ती तयार जाल्या असल्या काळार जंय फातरांचे मरण रावता, असल्या काळार जंय भायराय तोली गांवची, वाड्यांतली, घराब्यांतली ती तयार जाल्या दान मन घालून आपले देवाची खुशी करूंक. So please write down some of the characters of her, and then we got to develop these characters in our life. आमच्यो ह्यो गाठीक मारूया ज्यो गरजेचे स्वभाव जे सायबीण मायक आसात, जिका आमी माय म्हणटात, जिका आमी जेजूची माय म्हणटात, जिची मुर्ती आमी आमच्या घरांत दवरतात, तिचे स्वभाव जाणा जावया. So that we develop the same character. आनी हे भाशेन न्हूच मुर्त्यो चाडची न्हू सायबीण मायच्यो, पूण तिचे स्वभाव घेवन भोंवया घराघरांनी आमचे सायबीण मायचे. Say that again. न्हूच तिचे मुर्त्यो दवरच्यो न्हूय, न्हूच तिका मुर्तेक वचून हुमोच घेवचो न्हूय, पूण तिच्या स्वभावाक आमी उमो घेवया. दुसऱ्याची दिसती पडटा तेन्ना आवय सायबीण मायचे भाशेन, आवय आंकवार मरे भाशेन, आनी आमी जेन्ना घेतलेली घरांत दुसऱ्यांच्या घरांत तेन्ना सायबीण मायचो स्वभाव, आंकवार मरेचो स्वभाव सगळ्यांक दिसती पडटलो. Nobody is happy here today. Hello? Listen. If anybody seated here want their life to be fruitful, want their life that they want the purpose, the mission, the plan of God to be fulfilled, then you must develop these characters, because these are the characters that will unlock and open the secrets of God, the mysteries of God. So listen to this very carefully. चड गरजेचे आमच्या जिविताचेर जर नदर मारून आमी पळयल्यार आमच्या जिवितांत कांयच एक बरें जायना. सगळे पाड पडला, आख्खो घराबो आमचो पाड पडला, आमचे घराबे पाड पडल्यात. कित्याक आमी सायबीण मायक बेश्टी दवरल्या उमो घेवन पेंट काबार करपाक तिचो. पूण सायबीण मायचो स्वभाव आमी आमच्या घरांनी, आमच्या आवय बापायनी, आमच्या भावा भयणांनी तयार करूंक ना. तिच्या स्वभावा प्रमाणे, तिच्या स्वयंपा प्रमाणे आमी कांयच शिकोंक ना. आनी तेका लागून कित्याक ही जाता एक सायबीण माय जाता एक एग्जाम्पल, एक नमुनो दर एका क्रिस्ती घराब्याक. आमी तिचे भाशेन तिचो स्वभाव केल्यारूच आमच्या जिवितांत शांती, मोग, एकवट हो सगळें तयार जावंक जाता. खालतिकाय तिचो स्वभाव तयार केलो जाल्यार. How many of you want God's purpose to be fulfilled in your life? कितल्या जाणांक जाय देवाचे आवडे, देवाच्यो मांड्यो, देवाच्यो खुश्यो तुमच्या जिवितांत जालोल्यो? पद्दो हात, एक हात, दोन हात, कितले जाणांक? Come on, yeah? So these are the points that will open and unlock the mystery of God. ही शिकोड गाठीक मारात. कोणाशी पेन ना, पेन दिया, थिंगा हुया हात जाल्यार विचारात, नाल्यार मागीर हे बरयता तेंच्याशी, मागीर सांग म्हाका मागीर मेळ आनी मागीर म्हाका मातशें दी हे नोट्स म्हूण घेयात, सोडी नाकात. Hallelujah. The first thing, Mother Mary served God. Mother Mary served God with all her heart. She served God with all her heart, with all her mind, and with the entire being. Now, was there a risk? Come on. Was there security in the natural? Was there any security? Was there shame? It was all against her. Yet she put her trust in God. तर पयलो पॉयंट गरजेचो जो जर एकल्याक आसूंक जायो तो सायबीण मायक आहा तो म्हणल्यार सायबीण मायन देवाची काळजान सान देवाचें उतर मानून घेतलें आनी काळजान सान देवाची चाकरी करूंक आपल्या मनान घातलें, काळजांत घातलें आनी आपल्या कोरण्यांनी तें करून दाखयलें. हालेलुया, हालेलुया. पयलो पॉयंट व्हेरी डिफिकल्ट मरे. तूं आनी कितें पळय देवान सांगलें तेच भाशेन आनी करून आतां. Okay, why do you think डिफिकल्ट पॉयंट मागीर दवर, पयलें सादें काड मरे, इजी. This is the
key point, brother. After that, the other points will come. बरें इतलो पयलो आतां डिफिकल्ट की चाय होय ती मेन चाय आहा ती पयलीन म्हणटा Okay. Why do you think people disobey God? कित्याक लागून मनीस देवाचें उतर मानून घेयना स्वत मानिना Why does a man disobey God? Can you tell me? कित्याक लागून Okay, question. Have you ever disobeyed God? मनशाचें खबर करताय तो म्हणटा आमी केन्ना तरी देवाचें उतर मोडलां Why does a person disobey God? कित्याक लागून आमी देवाचें उतर मोडलां Why does a person disobey God? कित्याक लागून आमी देवाचें उतर मोडलां Because we do not believe His word. कित्याक आमी स्वत मानिनात देव विश्वासी म्हण ताच्या उतराक We don't believe His word. आमी स्वत मानिनात Okay, let me put it this way. Let's say there is a woman who has got HIV. सजमोया एके अस्तोरेक आसा HIV जाल्या एड्स जाल्या And this man is going to a lot of prostitutes. आनी ही अस्तोरी A man is going to a lot of prostitutes. आनी हो एक मनीस जायत्या अस्तोऱ्याशी वेता And he comes to know that this lady has got HIV. आनी सजमोया ताका खबर आहा हे एके अस्तोरेक HIV जाल्या Will he have any physical action with her जाल्यार तो तिचेशी संबंध घडटलो when he knows? जेन्ना ताका खबर आसा Why not? कित्याक लागून Because he knows the moment he has it, there are consequences. कित्याक ताका बरें खबर आसा की जरूय तर आपणे तिचेशी संबंध केलो जाल्यार आपणाकूय तें दुयेंस पिडा जातली म्हणून And what happens to us is, when we are disobeying God, we do not look at the consequences, we look at the pleasures that the devil is offering, and we end up in that pleasure, and at the end, sin is always costlier than this. हालेलुया आमी पळयतात की संवसारी आशेक आमी भुगतात आनी देवाचें उतर म्हणून कसलो परिणाम जावचो आसा तें आमी विसरतात Every act of disobedience will come against you, bringing in the harvest that will destroy you. जेन्ना आमी देवाचें उतर मानून घेनात म्हणजे देवाच्या उतरा आड करतात म्हणजे संवसाराचे आशे प्रमाणे करतात तेन्ना जें कितें ताचे परिणाम आसा ते आमचेर आड तयार जातले आनी आमकां काबार करतले It is only when you love God, you are able to obey Him. फकत जेन्ना आमी देवाचो मोग करता आनी तेन्नाच आमी देवाचें उतर पाडूंक पावता So the very moment that Mother Mary is saying, yes, I am ready for this mission, yes, I am ready to do this, that is her love towards God.